विजयाक म्हाका एक विचारून दिसता. हालींच विजय आनी बाबूश मनसुराक लंडन आसलेले, कितें करपाक गेल्ले काय? हेंच कितें तरी नाटक करपाक गेल्ले. विजय ताका म्हणटा आसतलो काय बाबुशा की तूं 10 जाणांक घेवन गोवा फॉर्मेलीन पार्टीन यो म्हणून? आनी तें करिनासतना बाबुशान जे खतखतें विजया वांगडा शिजयले ते खतखतेच काडून बाबुशान विजयाचे तकलेर घालून बाबूश काडलो आनी बीजेपीक जॉयन जालो काय कितें? अशेंय बी जावंक जाता. खबर ना बाबुशान आनी विजयान लंडन वचून कितें केलें म्हणून. तेतून म्हाका आनी एक लोबोची गरज दिसता. लोबोन खरें म्हणत जाल्यार विजय सरदेसाय बीजेपीन हाडपाचें व्हडलें काम केल्लें. एजंडाचें काम तेजें बेस्ट जाल्लें. मागीर पळयलें जाल्यार हळूहळू विजय सरदेसाय मायकल लोबोक कितें अवॉयड करतालो काय कितें? का मायकल लोबोचें कितें सांगलेलें आयकनासलो काय कितें? का लोकांक चड त्रास करतालो काय कितें? एटिट्यूड विजयाचो चड जालो काय कितें? अश्यो खुबश्यो गजाली आसा. आनी हेतून खरें म्हणत जाल्यार पळोवंक वचत जाल्यार विजयाक हें अती केल्लें म्हारग पडलां. अती ते माती म्हणटा पळय न्हू, तशें हें विजयाक पडलां. विजयाक आतां कितें जालां की विजय ना घरका ना घाटका असलो जावन विजय पडला. आरे बाबा विजय, तुजी गोवा फॉर्मेलीन पार्टी पळय आसा तेजें आतां जातलें रे कितें? आरे तेंच्यांनी सगळें महाभारत घडयलें मरे. आतां तुजें चल्लां कितें? तूं आतां करतलो कितें? तूं ना धोबी का कुत्ता घरका ना घाटका असली तुजी परिस्थिती जाल्या. आनी आतां कितें करपाचें? कपलारांतून कपलार मारून बसल्या शिवाय तुजे कडेन कांयच जावपाचें ना. पूण तुजी तूं चीत, तुवें पळय लोकांक जें सतयल्या जाग्याक बिग्याक लागून ते लोकांचे मरे श्रापूय बी लागूंक शकता तुका. आनी म्हणूनच हें सगळें घडलां म्हणून. हेतून आतां लोबोचोय गुन्यांव ना, बाबूश मनशराचो बी गुन्यांव ना, तुजोय बी गुन्यांव ना. गुन्यांव कोणाचो? जेंच्यांनी तुका श्राप पडल्या पळय तेंचो आसूंक शकता असो तूं म्हणटलो. पूण तशें ना, अती थंय मरे मातीच जाता. पळय आतां कितें जालें तें. खूब एटिट्यूड येयल्लो तुका, बरो मध मारलेलो, लोकांक खूब त्रास केले तुवें. लोक रडत येताले आमचे कडेन, पण लोकांक न्ही लोक पाशियेंस काडून रावले पळय, ते देवान तुका भोगयलें.